सुसेगाद दंपार पडणाराक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज फेब्रुवारीची 22 तारीख। सुरवातीक एक खास खबर, अदीक करून आमचे गोंयकार जे भायल्या देशांत शिकून करतात तशेंच आमचे गोंयकार जे भायल्या देशांत NRI म्हूण आसात तांकां भारत सरकारान 2025 ह्या बजेट हातून कांय म्हत्वाचे कायदे बदलल्यात आनी हाकाच लागून भायल्या देशांत शिकून करतल्या भुरग्यांक वो भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांक अदीक करून NRIs हांकां शिटूक रावची चड गरज, सांगता काँग्रेस पक्षाचो आल्दोंचो गांवचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेस फेरेरा. The Union Budget 2025 makes stricter rules for NRIs. Students and young professionals are going to be hit. Normally, we know that Indian students who study abroad go to work and after completing studies get work permits or permanent residency and thereafter citizenship. So they earn their money from there. The argument of the government of India will always be that is cleaning up the system for having a fiscal transparency and to root out international terrorism from foreign funding. The earlier regime, if you would remember, we had that word 182 days. What was it? NRIs would be qualified if they had been taxed on their Indian source income only if they spent more than 182 days in India within a financial year. This was reduced to 120 days in budget 2020 for high income individuals. Now this budget is suggesting a change and making it more difficult for students and professionals to maintain Indian status if they have substantial financial ties in India. So what does this mean for these people? If students remain in foreign countries on work visas, this will mean higher tax-related obligations and potential double taxation risks if they don't structure their finances carefully. First, there has to be a disclosure on overseas earnings, investments and bank accounts, and failure to report these items could lead to penalties or potential legal actions under tax evasion laws. Secondly, issues for remittances for students or professionals who remit money to India for family support, investments or savings through liberalized remittance schemes, which is known as LRS, would face tax scrutiny, and non-disclosure of foreign assets would entail higher taxation upon repatriation, and also they can face action under black money laws and other laws on these matters. So this Union Budget 2025 has potential issues for our NRIs and our students who are studying abroad, and one needs to take care to ensure that we tackle these issues carefully and not fall into the trap, which I know the NRIs are already complaining about the system of filing returns and the taxation laws which they have to face back in our country, but this will have to be looked at to save their own financial transactions and the taxation. अनेक महत्वाची खबर, सुमार 8 वर्सां आदीं सोबान जगांत गाजलेली ही खबर, ब्रिटीश आयरिश नागरीक हे ट्युरिस्ट काणकोणा हांगा हाचो बलात्कार जालो आनी ताच्या उपरांत ताचो खून हाचे बाबतींत. गेल्ल्या सुमारांत दक्षिण गोंयच्या डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट हाणें आरोपी विकास भगत हाका रिगरस लायफ इम्प्रिजनमेंट सजा फावो केली. 2017 ह्या वर्साक विकास भगत हाणें ह्या ट्युरिस्ट चेडवाची होली खेळ्ळ्या उपरांत बलात्कार केलो आनी ताचे उपरांत ताचो खून केलो. सुरवातीक जेन्ना ही केस सुरू आसली तेन्ना जुईज सायनोरा टेलिस्लाड हाच्या मुखार आसली. आतां सायनोरा रिटायर्ड जज म्हूण लोकसेवा करपाक गुंतलेले आसा आनी हे केसी बाबतींत आमचे लागीं उलयलें. I had restricted public and media access to the judicial proceedings in this case. Media access to judicial proceedings paired with public demand for sensational news jeopardizes the credibility of trials. There are cases where the media went overboard in its coverage, and this case was one of them. I remember in this particular case,
The court premises and the court hall used to be crowded with media persons and public. Minute details of the case, the witnesses, interactions with the accused and the learned advocate of the accused by the media, etc., were reported, and it was creating a hype which could affect the proceedings adversely. There is no disagreement on the fact that the media has a legal and a constitutional right to cover the events, but the court, in its discretion in sensitive matters, can restrict public and media coverage, protect witness safety, obstruction to administration of justice, and to maintain integrity of the proceedings. देव बरें करून रिटायर्ड ज्युएल्स सायनोरा टेलिसला तुवें तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. दुसरी खबर, कार्निवालाच्यो परेड पर्वरी, पणजे, मडगांव, वास्को तशेंच म्हापसा हांगा जातले. ह्या वर्सा गोंयच्या कार्निवाल हाचो किंग मोमो जावन आसा बनाली गांवचो क्लिवन मॅथ्यू फेर्नांडीस. ताच्या फॅमिलीन आदीं जायते जाण किंग मोमो म्हूण जाले. कार्निवालाची सुरवात करतना तिमोथियो फेर्नांडीस पणजे गांवचो. क्लिवन मॅथ्यू फेर्नांडीस जावन आसा एक तारवटी आनी पयलेच फावट एक तारवटी गोंयांत किंग मोमो म्हूण जाल्लो आसा. शाश्टिकार ह्या वर्साक 2025 किंग मोमो ऑफ गोवा कार्निवल. हांव एक तारवटी बोटीचें काम करता. हांवें जायते कंपनीक काम केलां. कोस्टा क्रूज लायन, CNV आनी रॉयल कॅरिबियन. हांव रॉयल कॅरिबियनाक सुपरवायझर आसलोलो. म्हाका जायतो टायम मेळटालो गेस्टांक उलोवपाक, कम्युनिकेट विथ द गेस्ट, आनी आमची गोंयची परंपरा हांव सगल्यांक सांगतालो. आमचे गोंयाक एक पाटी एक आमचो कार्निवलचो एक, तो फकत ब्राझिलाचो येयला, आमी ब्राझिला फाटले आमचो कार्निवल. आनी ती आमी म्हाका हांव ताका ती म्हणटालें त्रास कोनायनी, हांव म्हणटालो डायरेक्ट चॅक कर युट्यूबाचेर. हांव डायरेक्ट सांगतालो, एन्जॉय जाताली सगळीं आनी सगळीं हॅप्पी जातालीं ती गोंया येवपाक. ओके, आय वील कम बिकॉज ऑफ यू ओनली. आनी आमी एक काम करता आसतना हांव सगळें सांगून, आनी एक पाटी हांव आतां एक फाटी हांव कार्निवालाक हांव 3 पाटी गेलां. फ्रॉम 22, 23, 24 हांव फायनलाक पडलां. सगळी पाटी हांव फायनलाक पावलां आनी म्हजें हांव हार्ड ट्राय करतालो, ऑलवेज गीव माय बेस्ट. आनी हांव घरा येवन मागीर 3 पाटी हांव डिसअपॉयंट जालां. मातशें दूख लागलोली, म्हळ्यार हांवें केन्नाच फाट सोडूंक ना. माय आनी पाय म्हणटात बाबा हे पाटी जाल ना. हांव मुगे फकत पुर्तुगेज उतर, माय आनी पाय म्हाका सांगतालीं बाबा भिनाका, एका वर्सा तरी जातलें. आमी हांवें काळजांत दवरलें आनी हांवें जावन ताका दाखयलें. हे 2025 हांव तुका सांगतलो फ्रॉम माय डॅडीज सायड एंड मुगे चोय मुगेलो पायचे आनी मायचे हाटी हांव तुका दोनी हाटी सांगता. मुगे पायच्या हाटीन हांवें लेगसी सांगो तुजी. म्हजो अंकल तिमोथियो फेर्नांडीस बोयला गाडयाचेर पयलो किंग जालोलो. हुंच्याक वर्साक 1965 मागीर तेगेले हे जालो ऑफिशियली ताका डिक्लेअर करूं ना. तो मागीर ट्युरिजमा हितून गेलो. मागीर फर्स्ट किंग मोमो ऑफ गोवा म्हजो अंकल तिमोथियो फेर्नांडीस जालो इन द इयर 1967. मागीर तेजे फाटल्यान म्हजो पाय क्राउडेड 5 टायम किंग मोमो ऑफ गोवा राजा गोंयचो 5 पाटी जाल्लो. ती मुगे लेगसी आसली फॅमिली कंप्लीट करपाची. ती हांवें बरीच केली आनी बरें हें करून. आय लायक टू थँक वन वीश फॉर द गोवन पीपल. सदांच एकवटान रावात. हिंदू जावं, मुस्लीम जावं ओ क्रिस्तांव जावं, एकवटान रावात. अनेक महत्वाची खबर, ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें थाराव घेतला की तांचो रोमी लिपी हाचो डिमांड गांव गांवांनी व्हरचो म्हणून. हाचे बाबतींत गेल्ल्या सुमारांत मडगांव हांगा एक जाहीर सभा जाली आनी हातून हो थाराव घेतलो. रोमी लिपी अभियान हाचो सेक्रेटरी मायकल ग्रेशस आमकां आनी सांगता. कोंकणी भास शेकडे जाली रोमी कोंकणींतल्यान बरोवन आयल्या. पयले पिरियॉडिकल पयले पब्लिकेशन आयले ते रोमी कोंकणींतल्यान. शेणोय गोंयबाबान आपली पयली 13 पुस्तकां बरयली ती रोमी कोंकणींतल्यान. रोमी कोंकणीक नीत जाय. आयज ग्लोबल रोमी लिपी अभियान
ह्या भावट्या काला आमची 2 मागणी. एक, राजभास कायद्यान बदल हाडून रोमी कोंकणीक तातूंत मान्यताय दिवची आणि दुसरी मागणी इस्कॉलांनी रोमी कोंकणी शिकोवंक सगळे सोंपेपण दिवचे. ही आमची मागणी घेवन आमी सरकारा मुखार वेतले आनी सगळ्या इस्कॉलाच्या अधिकाऱ्या मुखार वेतले. आयकना जाल्यार त्या उपरांत रस्त्यांनी देंवतले. जशें की आतां आमी जाणात रोमी लिपीक म्हणटा फाटल्या 38-39 इयर्स ती ताचो बरो चीट दिल्लो. सो आतां आमच्यो थोड्योश्यो मागो आसात सरकारा लागीं, त्यो आमी मागता सरकारान पुऱ्यो करच्यो. एक म्हटल्यार इस्कॉलान जे शिकयता, हांव तुका म्हजेंच उदाहरण दिना. जेन्ना हांव इस्कॉलान आसलो तेन्ना म्हाका देवनागरीन शिकोवंक कोंकणी एकदम चड आवड लागताली आनीक म्हाका व्हडे मार्क्सूय पडटाले तातूंत. सो त्या खातीर म्हाका दिसता ही आतां रोमी लिपी आमकां जाय इस्कॉलांनी, कित्याक भुरगीं आतां चॅटिंगान शिकल्यान, मोबायलाचेर चॅटिंग करता तेन्ना ती कोंकणीनूच उलयतात चडशीं. सो त्या खातीर हांव मागतालो आसलो सरकारा ताईं की तुमी ही आमची मांग जी आसा ती पुरी करची आनीक रोमी लिपीक ताचो न्याय दिवचो. हांव भुरगेपणांत ताण कोंकणीक लागून आनी गोंयाक लागून व्हडलो. ओपिनियन पळार काळार ताण म्हाजे उपरांत कोंकणी आमी कोंकणीक मान्यताय दिवची म्हणून आमचे भाशेन उलयले. पूण जे लिडर आमचे आसले ताणें आमकां फटयले. ही रोमन कोंकणी करूंक ना, देवनागरी लिपी दिली. तर ही देवनागरी लिपी आमी मानून घेवंक तयार ना. आमकां रोमन दिवची आनी आमची जे वडिलांचे पुर्वज आमचे आसा तेंची आस भागोवची म्हणून आनी एका जिवी दवरची म्हणून हांव सगळ्यांक मागतां आनी बरोचशे झुजतले. देव बरें. सगळे गोंयकार आनी सगळे कोंकणी वादी एकठांय जाल्यात आनी जी कोंकणी भास पास जालेली ती कोंकणी म्हणून आमकां दाखयल्या. पूण तितून रोमी ना, रोमी कोंकणी ना. ती आमी आतां रोमी कोंकणी आमची जावची आनी त्या बिलान तें एमेंडमेंट जावचो. रोमी कोंकणी आमकां जाय आनी रोमीन तें बील आमकां पास करूंक जाय. तेका लागून आमी परते एकठांय जाले आनी ते हें झूज आदी ते आमी कोंकणीक झुजले. आमची भास आमकां जाय म्हणून झुजले. पूण करता आसतना तिणें ती रोमी करूंक ना, देवनागरी केली. पूण आतां आमी परते आमचें झूज चालू करता. रोमी कोंकणी आमकां जाय, रोमी कोंकणी बील पास जावचें आनी तितून एमेंडमेंट जावचो म्हणून हांव मागतां. गेल्ल्या सुमारांत आमी सांगला ते भाशेन आमचो कास्ट इस्ट आदलो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस हाचो अधिकारी एल्विस गोम्स हो पद्मश्री लिबी लोबो सरदेसाय हाका मेळ्ळो आनी गोंयचे कांय खास विशयांवर भासाभास केली. पळयात हाचो दुसरो भाग. पुर्तुगेज गेल्या उपरांत आमी जाय तश्यो अश्यो सवलती आमच्या लोकांक करून दवरूंक ना म्हणून अजून ते मायग्रेशन जायत आसा. आमी करूंक ना म्हणजे ते आमीच करूंक जायली. कोण करून दवरतलो आमी? आमकां सोय आहा. आमी एक भाग आसा एक व्हडल्या देशाचो आनी जुंय थंय जाता आनी सगळे आसा ते आमच्यान कितेंय आयज करूं येता. पूण आमी ती संदी घेना आनी ताचो उपयोगूय करिना. आमी आमच्या पोटा खातीर लागलो. पोट आमचें भरताच न्ही. पोट कोण उपाशें मरना होय काय ना. आनी आमी अस्तित्व आमचें पळय आहा ते आमी दाखोवंक जाय आमचे कालेतीन. आमी ते दुसऱ्याचेर दवरूंक उपकारना. कित्याक आमकां जाय तशें बरी दुसरो करिना जाय. बरें ना करिना जाल्यार करून आमी घेवंक जाय. आमी ताका तो नकलो अशें दवरया आनी ताका सांगूंक जाय. पूण ताका केन्नाच बेदी जावन हो आदार दिवंक जायना. आनी आपूण थंय सामील जालो जाल्यार आपुणूय गुन्यांवकारी जाता. तांणी अशें आमचे बंधनान अशी कांय घाली ना. दोमार आमकां केलें ना. आमकां खरें म्हणून सांगल्यार बाकीच्या भारता परस आमी गोंयकार आमी वेगळे भाशेन उतरल्या. कशें कशें म्हणटा? म्हाका ते उतर सिव्हिलायज म्हणपाची गरज ना. कित्याक बाकीचे सगळे अनसिव्हिलायज न्ही आनी बाकीचे इंडियेंतूय युरोपाचेच खाला आशिल्ले जाले खरें. पूण आमी बाकीचे लोक गोंयांत आशिल्ले पळय ते जरी बाकीचे कडेन बाकीचे भाशेन आमी फुडायले नासले पूण आमी आमच्या मनांत आमचे तांचे पुर्तुगेजांचे देखीन वाडल्या. डिसिप्लीन शिस्तीन वाडल्या. देखीन आनी शिस्तीन वाडल्या. आनी ती शिस्त गोंयकार अजून जे गोंयकार आतां जावंक ना जल्मोंक ना पयले आसा ती शिस्त अजून चलयतात. आनी ज्या घरांनी जी शिस्त आहा ती अजून चलता. पूण जालां कितें ती विचरावता आतां. कित्याक
आता आम्ही गोंयकार जोडूंक ना म्हणटच आमी बाकीचे आयले म्हणजे आमकां दिसता की आमी तांचे भशेन जावंक जाय आमी तांचे भशेन करूं आमची भास पर्यंत आमकां चड फुलोवंक जायना इतल्यो भासो हांगा आयल्यात की त्यो भासो हांगा चड चलतात आमी थंय चुकले अशें दिसता म्हाका की आमी आमचीच जी भास आसा ताका आमी व्हडलोसो मान दिवंक शकूंक ना किंवा आमी ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून सुद्धा ती आज चालीक लावंक ना खंय चालीक लायिल्ली दिसना आमची बाकीच्यो चुको आसात त्यो मागीर येता पूण पयली चूक म्हणटा पळय ते आमचें अस्तित्व आमचें आहा आमचें गोंय आमकां आमचें हे म्हण आमी विसरता आनीक एक पळोवपाक मेळला तुमकां की आतां लोक असो डिवायड जाता म्हणजे रोखडोच कोणें कशें तांकां अशें भजन करूंक रोखडेच वेगळे जाता दोन भाग जाता दोशी जाता तशें केन्नाच नासलें एक कोण पळय आशिल्ले धाकटो व्हडलो म्हूण आमी केन्नाच कोणाक मानाय बरें नासलो जाल्यार ताका बरे तरेन आमी करताले केन्नाच आमी ताका अशें भाटकार हाडलेत मानाय हाडलेत सगळे हाडलेत पूण वेगळेपण केन्नाच नासले पिलार संस्थेचो पाद्री भाव फादर सातुर्निनो आल्मेडा हाका गेल्ल्या सुमारांत सकाळ सन्मान 2025 हो पुरस्कार बेंड्रा मुंबय हांगा फावो केलो हो पुरस्कार फादर सातुर्निनो हाका समाजान शिक्षण हाच्या बाबतीन वावर केला हाका लागून 1982च्या दशकात फादर आल्मेडा यांनी वाशी येथे फादर अॅग्नेल स्कूलच्या माध्यमातून सर्वांगीण विकासावर भर देणाऱ्या शैक्षणिक संस्थेचा पाया रचला आता या रोपट्याचा फादर अॅग्नेल संस्थेच्या रूपात वटवृक्ष झालाय केवळ शालेय शिक्षणच नाही तर क्रीडा क्षेत्रातही या शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी नावलौकिक कमावलाय हा प्रवास सरळ सोपा नव्हता मात्र फादर सी रॉड्रिग्स यांची दूरदृष्टी फादर ऑर्लॅंडो आणि फादर आल्मेडा यांची ध्येयासक्ती जबरदस्त होती त्यांनी अनेक अडचणींवर मात करत फादर अॅग्नेल संस्थेला दर्जेदार शिक्षण संस्था म्हणून नावलौकिक मिळवून दिला त्यांच्या मार्गदर्शनाखाली समाजात अनेकांची व्यक्तिमत्व घडली शैक्षणिक क्षेत्रात फादर सातुर्निनो आल्मेडा हे सर्वसमावेशक शिक्षणाचे खरे शिल्पकार आहेत त्यांच्या या कार्याचा सकाळ सन्मान पुरस्काराने गौरव करताना आम्हाला सार्थ अभिमान वाटतो ह्या फुंगसावान महाराष्ट्र हाचो मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसले 1982 वर्साक वाशी हांगा फादर सातुर्निनो आल्मेडा हाणें फादर सी रॉड्रिगीज आनी फादर ऑर्लांडो रॉड्रिगीज हाच्या सांगाताक फादर आग्नेल मल्टीपर्पज स्कूल घडून हाडलें हें आतां दी आग्नेल एड्युकेशनल कॉम्प्लेक्स म्हूण वळखून येता आनी हातूंत स्कूल बालभवन हॉस्टेल ITI डिप्लोमा कॉलेज इंजिनियरींग कॉलेज मॅनेजमेंट इन्स्टिट्यूट आनी लॉ कॉलेज म्हूण आसा गेल्ल्या सुमार 40 वर्सां मायज फादर सातुर्निनो हाणें महाराष्ट्र राज्यांत शिक्षणा बाबतींत भरपूर वावर केला आनी हाकाच लागून ताका आमची शाबासकी गेल्ल्या आयताराक आमचो खास इश्ट रिटायर्ड डेप्युटी सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस आनी पोंडा मतदारसंघाचो आदलो आमदार लवू मामलतदार बेलगांव गेल्लो कडेन हाचेर अटक जालो आनी हाच्या उपरांत मेलो खबर मेळ्ळे ते प्रमाणे बेलगांव शारांत गेल्ले कडेन एकलो टॅक्सी ड्रायव्हर आनी लवू मामलतदार हाचें केस्तांव पेटलें आनी टॅक्सी ड्रायव्हर हाणें मामलतदार हाचेर अटक केलो हाचे उपरांत मामलेदार आपूण रावताले त्या हॉटेलांत गेलो आनी अकस्मात मेलो ताका हॉस्पिटलांत वयलो पूण हाचे आदीं ताणें आपलो जीव सोडलो बेलगांव पुलिसांनी 26 वर्सांचो टॅक्सी ड्रायव्हर हाका अरेस्ट केला मागुया देवा लागीं ताच्या आत्म्याक शांती फावो म्हूण तर ह्यो जाल्यार आमच्यो कांय गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान मेळुया दुसऱ्या सुमारांत ते मेरेन मोग आसूंदी